कशी आसा तुमी सगळी? कालच्या व्हिडिओन हांवें तुमकां सांगिल्लें की आयज कितें तरी स्पेशल करतलें म्हणून, कारण एनिवर्सरी आसा म्हणून. पूण म्हाका कितें स्पेशल करपाक मेळटलें अशें दिसना, कारण अद्वीक सकाळी फुडें उठला आनी म्हाका तो कांयच आतां करपाक दिवचो ना. सो ताका लागून तेजो बाबा आसा आतां वचपाचो आसा कामाक. सो बाबा आसतनाच म्हटलें कितें तरी बारीकसो स्वीट डीश करया म्हणून म्हटलें आतां करपाक वतलें हांव. सो तुमकां दाखयता हांव कितें करता तें बारीकसो स्वीट डीश. चला तर मागीर चला करया. गोड शेवयो गॅसीर कायल दवरल्या, तितून तूप घातला हांवें आनी आतां शेवयो घातल्यो. त्यो शेवयो बऱ्यो परतून घेवया आमी. बऱ्यो तांबड्यो जायसर परतोवपाक जाय, बऱ्यो भाजपाक जाय, नाजाल्यार बरें लागना. अश्यो भाजपाक जाय त्यो, बऱ्यो तांबड्यो जावपाक जाय. आतां तातूंत आमी घालया गरम उकळिल्लें उदक. सायडीन उदक दवरा गरम करपाक. उकळिल्लें उदक घालपाचें आनी तें आतां बरें आमी मिक्स करून घेवया. आनी तें आतां मातशें शिजूनी, मातशें शिजून उदक आडटलें. अशें मिक्स करून घेयात बरें. आतां तातूंत घालया थोडें चवीनुसार मीठ. थोडें घालप, चड घालप ना. जशें तुमी गोडशाक बी घालता तशें थोडें, चड घालप ना. आतां तें थोडें आमी मिक्स करून घेवया. आतां घालया तातूंत साखर. जितली तुमकां जाय तितलें गोड जाय तितली साखर घालात, कारण गोड शेवयो त्यो म्हणून. आतां मिक्स करून घेवया बरें. मिक्स करया. उदक आतां आटलेलें आसा. आतां तातूंत घालया सोय, थोडी सोय. आतां तें बरें मिक्स करून घेवया. अशें ड्राय जाता, अशें ड्राय जावपाक जाय. आतां आमच्यो गोड शेवयो रेडी आसा. पळयात, तुमी ताका गोड शेवयांचो उपमा बी म्हणू शकता. अशा तरेन गोड शेवयो रेडी आसा. जालें आमचें रेडी. ह्यो पळया आमच्यो शेवयो रेडी आसा. तुमकां बी जाय जाल्यार तुमी येया. आत्तां अद्वीक न्हिदला, सो म्हाका आतां रांदपाक जाय. जाल्ली आसा 12. सो म्हाका आनी टायम ना आतां, आनी आयज स्पेशल अशें कांय करपाना. तुमकां ऑलरेडी सांगलां हांवें, कित्याक अद्वीक केन्ना उठत सांगूं शकना. कित्याक जशी एज वाडटा तशी भुरगीं कमी न्हिदता. ताका लागून सो म्हाका आतां बेगीन बेगीन रांदपाक जाय. कितें करपाचें पळोवया. सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. ही पळया, हांवें केल्ली आसा दाळ. मसूर दाळ येता पळय ती ऑरेंज कलर, तेची दाळ केल्ली आसा. आनी रोखडी जाता न्ही ती, मीच करया म्हटलें. कित्याक अद्वीक उठलो जाल्यार मागीर म्हाका कांयच करपाक मेळना. तो फाटीं फुडें भोंवत रावता, ताका लागून. आनी आतां तोंडाक पळोवया कितें करपाचें तें. सपोज टायम आसा जाल्यार हांव कितें करतलें, नाजाल्यार लोणचें आनी पापड जावन आयज जेवपाचें. आनी ऑप्शन ना. कोणाक ल्हान भुरगीं आसा आनी घरान आनी कोण ना हेल्पाक, तांकां खबर आसतलें कितलो प्रॉब्लेम जाता तो. सो बरें तर मागीर मेळटा तुमकां. ही पळया, पालक भाजी केली हांवें, आशिल्ली फ्रिजीन. करया म्हटलें, कारण पालक रोखडी जाता न्ही. सो चला आतां जेवपाची तयारी करता. ही पळया, म्हाजी जेवणाची प्लेट रेडी आसा. आतां हांव जेवून घेता. अद्विकाच्या बाबाचें जेवण जाल्लें आसा, कारण अद्वीक रडटालो. सो तो पयलीं जेवलो, नाजाल्यार मागीर घेयना जाल्यार तो रडत रावता. चला तर हांव जेवून घेता. म्हाजें जेवण जालें आनी अद्विकाचें जेवण जाल्लें आसा. आतां अद्विकाक मातशें न्हिदयता आनी हांवूय मातशें रेस्ट घेता. सकाळच्यान सामकें बिजी आसा म्हाका. म्हाजें डे असोच वयता. फर्स्ट हाफ सामकें बिजी उरता हांव, म्हाका रेस्टूच मेळना. आतां मातशें ताका न्हिदयता आनी हांवूय मातशें रेस्ट घेता आनी मागीर तुमकां मेळटा. हाय गायज, गूड इवनिंग. जाल्ली आसा सांजची 6 आनी हांव आतां च्या पिवपाक बसला. एक्चुली हांव सांजची च्या पिना, कित्याक म्हाका एसिडिटी जाता म्हणून. पूण आयज च्या पिवया म्हटलें, कारण हांवें म्हाज्या मिस्टराक चितयेची बाकरवडी हाडपा लायिल्ली, कारण म्हाका ट्राय करपाची आशिल्ली. तेंची एडवर्टायज येता ती पळयल्ली हांवें. म्हाका बाकरवडी खूब आवडटा. सो चितयेची बाकरवडी ट्राय करया म्हटलें, म्हणून चितयेची बाकरवडी हाडली. दाखयता तुमकां हांव कशी आसा ती. चितयेची बाकरवडी पळया अशी येता. पॅकींग बी तेंचें बेस्ट येता, खूबच बरें येता. पळया अशें येता आनी खूबच बरी लागता. टेस्टीक खूब आवडली. तुमी
खायात आनी म्हाका सांगात कशी लागता ती। आणि हे पळया बनाना चिप्स बी हाडल्या तेणें पळया, म्हाका खूब आवडटा बनाना चिप्स, तेंचेच हाडला चितळेचे, बेस्ट आसा चितळेचे सगळे, तेंचे फूड सगळे बरें आसता। इवन आमी आमच्या अद्विकाक चितळेचेच घी यूज करता, खूबच बरें आसता तेंचे। म्हाका जाल्यार खूब आवडली फातरवडी। तुमी ट्राय करून पळयात आनी म्हाका कमेंट करून सांगात। हांव तुमकां मागीर मेळटा। चला तर हांव म्हजो व्हिडिओ आतां एंड करपा येयल्लें आसा। आयचो तुमकां व्हिडिओ कसो दिसलो तो प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, लायक करा, शेअर करात आनी अशेंच हांव तुमकां न्यू व्हिडिओ घेवन मेळटले। फाल्यां पळोवया कसलो व्हिडिओ आसतलो तो। आनी एक सांगपाक सोदता, आयज कोणी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब केला, लायक केला, तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। असोच तुमचो मोग आसूनी आनी अशेंच तुमकां हांव सदांच मेळटलें। टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट।